खंयच्यान मागीर दिताले सायबा पयशे भाई भाई हातात घेऊन धरूया. नमस्कार आणि पयले सुवातेर शुभेच्छा आमच्या समेस्त गोंयकारांक की दामोदर सप्ताची जे हे आमचे फेस्टिवल हांगा आमी इतले व्हडल्या प्रमाणान सदांच आमी हांगा करून वास्को शहरान करता. आनी पयले सुवातेर ऑल्सो हांव परबी दिता बाब प्रशांत जोशी आनी तेजे आख्खे जोशी फॅमिली इतले ते म्हणजे पारंपारीक जे हे बरे भाशेन जावपाक ते तेंचे कमिटी बरोबर तांकांय हांव परबी दिता बाब भरत कोलगांवकर आनी तेजे सगळे वांगड्यांक न्यू SOP येयल्ले आसा सरकाराचे की सेफ्टी सारकी मानपा जाय तुमची भक्ती आनी म्हणजे देवस्की करतना आनी ते बरे प्रमाणान लोकां त्रास ना जाता तेणी येवजिल्ले आसा. म्हणून हांव बाब प्रशांत आनी ते कमिटीकूय भरताक तांकां परबी दिता. आमी एक जाणा जावपा जाय गोंयकार आमचो दामबाबाक म्हणजे कितलो मानता तो आमकां खबर आसपा जाय.
जांबावले तरी मेन टेम्पल आसा तेजे फाटल्यान ही दामोदर सप्ता जी जाता तो इतिहास आमकां सगळ्यांक खबर आसा कितें तो. आनी तेन्ना मुरुमगांव तालुक्यान म्हाका दिसना एकूय व्यक्ती असो आसतलो की हांगा येवन देवा पांय पडले बगर आपलें फुडलें कार्य करपाना. आमी प्रत्येक जाण तेंच कार्य करता. इलेक्शन येता तेन्ना आमी पयलो हांगा येवन नाल्ल धरता आनी देवा कडेन मागता. आनी ही एक व्हडली परंपरा प्रत्येक कामात जाल्ली आसा. एक बरी गजाल की लोक आनिकूय मातशे चड स्पिरिच्युअल जावपाक लागलेले आसा. आनी हें आमच्या समाजा खातीर खूब बरें. जेन्ना तूं देव मानता, तूं बरें कितें तें मानता, देव मानता जाल्यार बरें कार्य आनी बरें कर्म जाता. आनी तेन्नाच म्हाका दिसता तेजो आख्खो हांव समजता तेजो आख्खो म्हणजे परिणाम एक बरो जाता तो आख्खे फॅमिलीचेर पडटा, समाजाचेर पडटा, स्टेटीचेर पडटा आनी लास्ट आमच्या देशाचेर पडटा. तेन्ना हांव सगळे लोकां लागीं मागता तुमी येया. आनी ऑलरेडी संख्या जी आज सकाळीं आमी पयली आनी आतां पळयत रावतले कितें व्हडल्यो लायन्यो लागतल्यो. आनीकूय व्हडले संख्येन तुमी येयात. बरे भाशेन आमचे दामबाबाक नमस्कार करून तेजो आशिर्वाद घेयात. आनी तेज्या आशिर्वादानूच म्हाका दिसता सगळें फुडलें जाल्यार गोंय आमचें आनी बरें जातलें. आमकां सगळ्यांक बरेंपण मेळटलें आनी प्रत्येक नागरीक एक बरो व्यक्ती जातलो, एक गूड सिटीजन आमच्या देशाचो, भारत देशाचो. हें सांगून हांव परत एकदां समेस्त गोंयकारांक आनी खास करून मुरुमगांव तालुक्याच्या लोकांक शुभेच्छा दिता आनी समजता बरे भाशेन ते फेस्टिवल ते सेलिब्रेट करतले. कित्याक जायते कार्यक्रम सगळ्यांक खबर आसा 7 दीस सुमार ऑलमोस्ट चालू आसता आनी लोक व्हडले संख्येन सुद्दां येवन तेजो आमचो फायदो घेता. हें एक बरी गजाल जावन आसा. म्हणजे इंटरॅक्शन इन सोसायटी एक देव देवस्कीचे आनी तेच भाशेन दुसरोय वेव्हार चलता. सो ही एक बरी प्रथा तेणी दवरलेली आसा आनी हांव समजता हेच भाशेन आमचे मुरमुगांव तालुका हांव समजता एक व्हडलें फेस्टिवल. कित्याक म्हाका खूब जाण सांगता दामबाब म्हणल्यार तो एक वडील कसो सगळे देवांचो सुद्दां वडील म्हूण कडेन मानता. कित्याक तेजेरूच सगळे उपलब्ध चड आसता म्हूण. आनी आमी जे चड मानता तितलें आमचेंय चड बरेंपण जातलें. म्हाका खबर आसा म्हाजो कुळ देवता दामबाब तितलें तरी म्हाका खबर आसा. सो तेका लागून म्हाजी भक्ती वर्सां वर्स हांव समजता वाडत वयता आनी वाडटली बी. हांव परत हार्टी कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा जोशी फॅमिली एज वेल एज भरत कोलगांवकर एंड इज एंटायर टीम इतले बरे भाशेन ते सादयता म्हणून. 7 दीस सुमार ऑलमोस्ट चालू आसता आनी लोक व्हडले संख्येन सुद्दां येवन तेजो आमचो फायदो घेता. हें एक बरी गजाल जावन आसा. म्हणजे इंटरॅक्शन इन सोसायटी एक देव देवस्कीचे आनी तेच भाशेन दुसरोय वेव्हार चलता. सो ही एक बरी प्रथा तेणी दवरलेली आसा आनी हांव समजता तेच भाशेन आमचे मुरमुगांव तालुका हांव समजता एक व्हडलें फेस्टिवल. कित्याक म्हाका खूब जाण सांगता दामबाब म्हणल्यार तो एक वडील कसो सगळे देवांचो सुद्दां वडील म्हूण कडेन मानता. कित्याक तेजेरूच सगळे उपलब्ध चड आसता म्हूण. आनी आमी जे चड मानता तितलें आमचेंय चड बरेंपण जातलें. म्हाका खबर आसा म्हाजो कुळ देवता दामबाब इतलें तरी म्हाका खबर आसा. सो तेका लागून म्हाजी भक्ती वर्सां वर्स हांव समजता वाडत वयता आनी वाडटली बी. हांव परत हार्टी कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा जोशी फॅमिली एज वेल एज भरत कोलगांवकर एंड इज एंटायर टीम इतले बरे भाशेन ते सादयता म्हणून. थँक्यू. तशेंच आख्खे गोंयकारांक आमचे सप्तकाचे हार्दिक शुभेच्छा. आयज आमचो वास्कोकारांचो सप्तक बट आख्खे गोंयत न्हू आख्खे आमचे देशाचे लोक जशे आमचे नेबरिंग स्टेट महाराष्ट्रा जावं कर्नाटक हे सुद्दां स्टेटींचे लोक हांगा दर्शनाक लागून दामबाबाचो आशिर्वाद घेवपाक लागून मुद्दाम येता. आयज वास्कोकार तशेंच बाकीचे आमचे आख्खे गोंयचे लोक दामबाबाक खूब मानता. आयज जे कार्य आमचे आसता ते आमी दामबाबाक पांया पडल्या शिवाय या नाल्ल दवरल्या शिवाय आमी केन्नाच कसलें कार्य करपाक फुडें सरना. तेजे कडेन नाल्ल दवरून पांया पडल्या उपरांत आमी कार्य करपाक फुडें वयता. आयज सप्तकाच्या निमतान आख्खे लोक हांगा येयलेले आसा. आयज आमी नाल्ल दवरपाक येयलेले आसा. दामबाबाचो आशिर्वाद सदांच आमच्या आख्या गोंयच्या लोकांचे आसा. स्पेशली आमच्या वास्कोकारांचे सदांच आसा दामबाबाचो आशिर्वाद. आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा 127 सप्तक जे आमी मनयता. हांव मागता कितें दामबाबाचो आशिर्वाद सदांच आमच्या आख्या
मुरगांवच्या लोकांचेर आसूं तशेंच गोंयच्या लोकांचेर आसूं तेंची सगळी मनोकामना जी आसा ती पूर्ण जावची आनी अशीच लोकांक सगळ्यांक ताकद दिवची आनी बरो सगळ्यांक आरोग्य दिवची आनी सगळ्यांचो जी मनाची इच्छा आसा ती पूर्ण करची आनी अशेंच म्हाका दिसता व्हड संख्येन की आतां आमी पळयता इतले व्हड संख्येन लोक हांगा उपस्थित आसा म्हाका दिसता हे फुडले 2 दीस जाले बट 7 दीस जो सप्ताह आमचो चलतलो सगळे गोंयचे लोक हे व्हड प्रमाणे येवचे आनी हांव सगळ्यां कडेन मागता दामबाबाचो आशिर्वाद घेवपाक लागून मुद्दम सगळ्यांनी येवचें कितें खरेंच दामबाबाच्या दर्शना उपरांत तेजो चमत्कार आसा कित्याक आमी हो स्वता अनुभवलेलो आसा जेन्ना जेन्ना आमी कितेंय दामबाबा कडेन मागलेलें आसा तें सतत आमकां मेळ्ळेलें आसा दामबाबा केन्ना कोणाक खाली सदांच तेणें भरपूर आमच्या वास्कोकाराच्या लोकांक आनी आमच्या गोंयच्या लोकांक दिल्लें आसा अशेंच मागता की दामबाबाचो आशिर्वाद सदांच आख्या गोंयच्या लोकांचेर आसचो सप्ताच्यो शुभेच्छा दिता आनी दामबाबाचो सप्ताह हो सुरवात जाल्ली आसा आनी म्हाका दिसता 1.5 दीस चलपी म्हणजे फाल्यां दनपार पर्यंत हो सप्ताह टॅक्निकली आसतलो मागीर फेरी तर 7 दीस आसतली सगळ्यांनी येवचें दर्शन घेवचें दामबाबाचें आशिर्वाद घेवचें दामबाब आमी सगळेच जाणां आमचे गोंयचेच एक आराध्य दैवत आनी उल्याक धांवून येवपी देव अशें आमची सगळ्यांची मान्यता आसा आनी अशें देवाक हिंदूच न्ही तर सगळे धर्म आनी सगळे जातींचे लोक हांगा येवन दामबाबाक आपले ब्लेसिंग मागपाक येता आपले आशिर्वाद घेवपाक येता दर्शन घेवपाक येता सो ह्या वर्सा पसून सप्ताह कमिटी आनी म्युन्सिपालिटी हे दोगूय जाणांनी मेळून भरपूर बऱ्यो गोश्टी केल्ल्यो आसा आनी थोड्यो SOPs गव्हर्मेंटानूय घाल्या खंयची घटना घडची न्ही म्हणून सो सगळ्या कडेन मागता की सगळेच गोंयकार जशें तुमी प्रत्येक वर्सा येता ह्या वर्सान ताच्याकून मोठ्या संख्येन येवन जशें तशाच बहीण जाणां पावसूय ना सो ताजो एक फायदो घेवन दामबाबाचें दर्शन आशिर्वाद घेवचें आनी जाता थंय SOPs मेंटेन करून चड गर्दी करची न्ही आनी अशें करून एक बऱ्या रितीन आमी सगळ्यांनी एक बऱ्या मोठ्या दबाज्यान आमी हो मनोवपाचो ठरयला बरे गायक आज आमकां रातचे दिसतले कालूय गायकांचो जो हे जालो आनी शेटये बंधू हांणी तो स्पॉन्सर केल्लो एक बरें वातावरण आज सगळ्या कडेन निर्माण जालां आज वास्को भितर सो सगळ्या कडेन आवर्जून येवचें आनी दामबाबाची सासाय दामबाबाची कृपा आशिर्वाद घेवचो इतलेंच 127 सप्ताहाची आतां सुरवात जाल्या सो सुरवात बरी जाल्या वर्षा प्रमाणे सगळे वेवस्थीत जालां आनी आतां लोकांचें दर्शन सुरू जातलें नियमीत कार्या प्रमाणे सांजचे पार येतले संगीत आसतलें मैफिली आसतल्यो आनी लोकांनी आव्हान करता की लोकांनी आनी मोठ्या संख्येन येवचें वर्सा येता त्या पेक्षा चड संख्येन येवचें कित्याक अजून पावस ना व्हडलो सो ती संदी घेवन लोकांनी येवचें बाकीचे आमचे सगळे कमिटी मेंबर सगळ्यांनी उत्कृश्ट काम करून वेवस्थीत अरेंजमेंट केल्या खंय कितें चुकलां कित्याक तुमी आमकां नोटिसां काडचें पूण सोबर म्हाका दिसता सगळ्यांनी वेवस्थीत काम केलां आनी आज हांगा आमचे बरोबर सदांच येता आमचे MLA पेक्षा आमचे फॅमिली फ्रेंड ते मोविन गुदिनो जी वर्सा ते सप्ताच्या वेळार नाल्ल दवरतना तो आसतात ते आसतात ताजी सारके आमचो वास्कोचो आमदार मोविन गुदिनो आमदार प्लस मिनिस्टर आनी प्लस आमचो लागींची कॉन्स्टिट्युएन्सी त्या प्रमाणे संकल्प आमोणकर हे तिगूय जाण मुरगांव तालुक्याचे आमदार आज हांगा तुमच्या समोर प्रसन्न म्हणजे प्रेझेंट आहा तेन्ना इट्स आमचे खरोखर भाग्य की तिगूय एकदम आयले हांगा बसले म्हणून हाजे फुडें कितें तुमी तांची बायट घेवन तांचे कडल्यान तांचे व्यूज घेयात आयज हिंगा व्हडलो उत्सव जालो 12 सुमार नाल्ल दवरतले तो फाल्यां 12 पर्यंत चालू आसतले म्हाजी विनंती आसा सगळ्या गोंयभरच्या लोकांनी हिंगा येवन देवाचें दर्शन घेवपाचें कित्याक हे दर्शन खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी देवाक हिंगा हाडला तें खूब इम्पॉर्टंट आसा त्या खातीर सगळ्यांनी मेळोन दर्शन घेवपाची इतलीच इच्छा